गोवा, गोंय, गोमंतक, गोवापुरी नावा अनेक, पण कोकण प्रांताची ही भूमी अनादी काळासावन सगळ्यांक आकर्षित करत असा। सैमान नटिल्लो हो गोमंत वाठार नैसर्गिक, राजकीय, वेपाराचे बाबतीत भारतभर न्हय जाल्यार जगभरातल्या लोकांक हजारो वर्सां सावन आपलेकडेन ओडून घेत असा। दक्षिण गोंयच्या उजगाळे मळावयले ही पाषाण युगातली पाषाणार कोतरायिल्ली चित्रां हांगा वसलेल्या आदीम मनशांची साक्ष दिता। अशा ह्या संपन्न भुयेचेर कितल्याशाच राजवटींनी राज्य केले। मौर्य, भोज, शिलाहार, कदंब, बहामनी, आदिलशाही हांका गोंयच्या ह्या भुयेचो मोह आवरलो ना। मुखेल कारण आशिल्ले ह्या भुयेक लाभलेलो नैसर्गिक आणि भौगोलिक आकार, जाचे वेल्यान दर्यांतल्या वेपाराचेर ताबो घट करूंक जातालो। हाची भुरळ धर्मांध आणि त्या तेंपार दर्या राज करपी पोर्तुगीजांक लेगीत पडली। 450 वर्सां तांची राजवट गोंयचेर आशिल्ली। सुरवेक जालो धार्मिक अत्याचार, मागीर व्यक्ती स्वातंत्र्याचेर वार। कितलेशाच त्याग आणि बलिदानान जाल्ल्या स्वातंत्र्य लढ्यात गोमंत भूमी निमणी पोर्तुगीजांच्या राजवटींतल्यान मेकळी जाली। तो दीस आशिल्लो 19 डिसेंबर 1961। भारतान घडोवन हाडिल्ल्या ऑपरेशन विजयान गोंय मुक्त केलें। गोंयच्या भुयेर भारताचो तिरंगो हुबलो। स्वातंत्र्य मेळ्ळें, पूण आजून सुटका जावंक नाशिल्ली। गोंयाक संपूर्ण राज्याचो दर्जो मेळूंक नाशिल्लो। गोवा, दमण आणि दीव अजूनय केंद्र शासित प्रदेश आशिल्ले। गोंय महाराष्ट्रात विलीन जाता जाता अशें दिशिल्लें, पूण सहजतायेन मानतले ते गोंयकार कसले। भारताच्या इतिहासान केन्नाच पळोवंक ना तो 1967 सालांतलो ओपिनियन पोल जालो। आमी वेगळे आसात, आमकां स्वतंत्र अस्तित्व आसा हे गोंयकारांनी जगाक दाखोवन दिलें आणि गोंय वेगळे रावलें। इतके सगळे जालें तरी खरी लढाय आशिल्ली गोंयाक घटक राज्याचो दर्जो मेळोवपाची। पुर्विल्ले कोंकणी आणि मराठी राज्यभाषा हे दुहेरी भाषा नीतींतल्यान ते तडीक वचन आशिल्ले। 1986 सालांत आंदोलन पेटलें। कोंकणी प्रजेचो आवाज गोंयभर घुमूंक लागलो। शेवटाक तत्कालीन सरकाराचेर दबाव येवन 4 फेब्रुवारी 1987 ह्या दिसा गोवा, दमण आणि दीव राजभास विधेयक संमत जालें। गोंयच्या भुयेच्या इतिहासात पयलेच फावट कोंकणीक राजभाषेचे मानाचे स्थान गावलें। ह्याच स्वाभिमान लढ्याची फलश्रुती म्हळ्यार आयचो हो भांगराळो दीस। ह्याच दिसा म्हळ्यार 30 मे 1987 स्वतंत्र भाषेच्या आदाराचेर राज्य रचना ह्या तत्वावेल्यान गोंयाक घटक राज्य म्हण मान्यताय मेळ्ळी। आपले स्वतंत्र राज्य आणि अस्मिताय आशिल्ले गोंय हे भारतातले 25वें राज्य जालें। आज गोंयच्या विकासाची घोडदौड चालूच आसा। एक सक्षम आणि दूरदृष्टी आशिल्ल्या सरकारी धोरणांतल्यान गोंय विकासाच्या वाटेर एक पावल फुडें मारीत आसा। बरे राज्य म्हळ्यार बरो समाज हाची देख गोंय सदांच दीत आसा। मनशाचो पुराय विकास करून राज्य स्वयंपूर्ण करपाच्या दिशेंतली ही आजची उदरगत सगळ्यांक लखलखीत दिसता। ऑल इंडिया इन्स्टिट्यूट ऑफ आयुर्वेद महाविद्यालय आणि हॉस्पिटल हे तांच्याच कार्यकाळात पुराय जाले। ईव्ही व्हेकलांक सवलती दिवन चालना। शिक्षणात भुरग्यांखातीर कोडिंग, रोबोटिक्स हो विषय लागू केला। अशे वेगवेगळ्या मळांचेर दोळे दिपकावपी काम दोतोरान हातान घेतले। आज गोंयांत भलायकी सुविधा हेर राज्यांपरस खूप उंचेल्या दर्जाच्यो आसात। दीनदयाळ स्वास्थ्य योजना विमा ह्या सारख्यो सुविधा, जागतिक दर्जाच्यो सुपर स्पेशालिटी हॉस्पिटल सेवा, सुपर स्पेशालिटी ब्लॉक जीएमसी हांगा उपलब्ध आसात। प्राथमिक भलायकी केंद्रां आज गावागावांनी दिसतात। तातूंतल्यान भलायकी विशयक येवजण्यांचो आस्पाव आसा। कुडीचे स्वास्थ्य बरें उरचें तशेंच समाजाचें स्वास्थ्य बरें उरचें म्हण कितल्योशोच सामाजीक येवजण्यो आज चालीक लागल्यात। लाडली लक्ष्मी सारखे येवजणेंतल्यान
चली भुरग्यांची उदरगत जाता। गृह आधार येवजणेन महिलांक आधार मेळटा। शिक्षणाच्या मळार गोंय फाटीना। अत्याधुनिक शाळा कॉलेज हांचो वास्तूंचो तसो तातूंत मेळपी शिक्षणाचो दर्जो आज कितल्याशाच पटीन वाडला। सरकारान विद्यार्थ्यांक खास व्याजमुक्त शैक्षणिक रीण दिवपाची सुविधा दिल्या। हेर कितल्याशाच शैक्षणिक सुविधांचो आस्पाव तातूंत आसा। इलेक्ट्रॉनिक सिटी, IT पार्क हे सारखे प्रकल्प एक परजळीत फुडाराची नांदीच गायतात। आता हातूंतल्यान तयार जावपी सुशिक्षित विद्यार्थी होच तर आमचो खरो फुडार। कसली उदरगत जातली जाल्यार त्या राज्यात रस्त्यांची बरी सुविधा आसप खूप गरजेचें। गोंयच्या विकासाच्या वाटेर एक म्हत्वाचो पावंडो म्हळ्यार येरादारी वेवस्थेची उदरगत। अटल सेतू, जुवारी वयलो नवो पूल आनी हेर कितलेशेच पूल जे आज गोंयच्या महामार्गांक जोडटात येरादारीक लागपी वेळ कमी करता, येरादारीची गचमुड्डी कमी करता। उत्तर आनी दक्षिण गोंयाक जोडपी हे रस्ते म्हळ्यार गोंयकारांच्या उदरगतीचो महामार्गूच आनी हाकाच लागून उद्देगीक उदरगत वाडल्या। मोपाच्या मनोहर इंटरनॅशनल विमानतळाचे कितल्याशाच वर्सांचे सपन प्रमोद सावंताच्या कारकिर्दीत पुराय जाले। तेच बरोबर मोपा विमानतळाक एक्सप्रेसवे कनेक्टिव्हिटी, पत्रादेवी हायवे तशेंच जुवारी पूल वेस्टर्न बायपास हे प्रकल्पय पुराय केले। शैक्षणिक मळार वेगवेगळ्या सरकारी शाळांचे इन्फ्रास्ट्रक्चर उभारताना न्यू एज्युकेशन पॉलिसी टप्प्याटप्प्यान चालीक लायल्या। कामाक वचपी युथांचे स्किलिंग, अपस्किलिंग आनी रिस्किलिंग करपाचेर तितलोच भर गोंय सरकारान दिला। सगळ्या तालुकांनी सायक्लोन शेल्टर उभारपी गोंय पयले राज्य। तरणाट्यांक कामाच्यो नव्यो संदी मेळूंक लागल्यात। बऱ्यांतल्यो बऱ्यो मुळाव्यो साधन सुविधा गोंयकारांक मेळच्यो हाचेर सरकार दीस रात काम करीत आसा। हातूंतल्यानूच आमचो बरो फुडार घडटलो। चीफ मिनिस्टर रोजगार योजना ही एक अशी येवजण ताचो आज गोंयचे तरणाटे व्हडा प्रमाणात लाव घेतात। आमच्या मुखेलमंत्र्याचे गोंय स्वयंपूर्ण करपाचे सपन ह्या येवजणेंतल्यान साकार जाता हे स्पष्ट दिसूंक लागला। गोंय स्वयंपूर्ण आणि आत्मनिर्भर करपाचो हेत मुखार धरून स्वयंपूर्ण गोंयच्या उपक्रमांतल्यान मुखेलमंत्री डॉ. प्रमोद सावंतान वेगळी वळख निर्माण केली। ह्या उपक्रमांतल्यान थळाव्या उद्योजकांक प्रोत्साहन दिवपा खातीर आणि स्वयंरोजगाराक चालना दिवपा खातीर वेगवेगळ्यो कार्यावळी सुरू केल्यो। 205 स्वयंपूर्ण मित्रांच्या मजतीन 2300 वयर कार्यक्रमांचे आयोजन गोंय सरकारान केलां। गोंयच्या तरणाट्यांक वेवसायिक प्रशिक्षण आणि कुशळटाय निर्माण करपाची संद मेळपा खातीर वेगवेगळे प्रशिक्षण कार्यावळी सुरू केल्यो। ह्या उपक्रमाक गोंयच्या लोकांचो व्हड रिस्पॉन्स मेळ्ळा। ताचो परिणाम राज्यात नोकरीच्यो संदी वाडल्यो आणि स्वयंरोजगारांतल्यान नवी पिळगी आपलो उदरनिर्वाह करताना दिसून येता। कायदो सुवेवस्थेतले अभिनव बदल बायलां तशेंच भुरग्यांक लावकारक आसात। हाकाच लागून गुन्यांवांचे प्रमाण कितलेशेच पटीन कमी जाला। गोंयांत येवपी देशी तशेंच विदेशी पर्यटक वाडल्यात आणि ते आता हांगा सुरक्षितताय अणभवतात। पर्यटन क्षेत्रात जो आज उभा रायला ताचे खरें श्रेय सरकाराच्या पर्यटन धोरणाक वता। आज गोंयची संवसारभरात भारत देशाची पर्यटन राजधानी म्हळ्यारूच टुरिझम कॅपिटल ऑफ इंडिया म्हूण वळख तयार जाल्या। गोंय खऱ्या अर्थान सुजलाम सुफलाम राज्य। हेर सगळ्या उदरगती वांगडा कृषी क्षेत्रात व्हड बदल दिसूंक लागला। कामधेनू येवजणे खाला गोंय दुग्ध आणि गोपालन व्यवसायात एक पावल फुडें मारीत आसा। आमच्या शेतकार भावांक कृषी कार्डा सारक्यो अभिनव येवजण्यांचो व्हड आदार मेळटा। नुस्तेमारी क्षेत्रात सरकारान वेगवेगळ्या येवजण्यांचो आस्पाव करून नवी क्रांती घडयल्या आणि हे सगळें घडलें तुमच्या म्हळ्यारूच गोंयकारांच्या सहकार्यान। फाटल्या 39 वर्सांत गोंय राज्याक खरो आकार तुमीच दिला। चलात तर आज 39व्या घटक राज्य दिसा गोंयची उदरगत आणि फुडार परजळीत करपाचो संकल्प करूया। एकठांय येवन घडोवया एक आदर्श राज्य।
39व्या गोंय घटक राज्य दिसाची तुमकां सगल्यांक मना काळजा सावन परबीं.